लोकांक कांय करपाक ना तुमकां आतां तूं जाणा तुमकां पयलीं कळ्ळें लोक येयला म्हणून तुमकां पयलीं नाजाल्यार कितें जातालें ना तुमकां कळना नाजाल्यार लोकांक पती कितें आहलें वायट म्हणून आहलें लोक आपोवपाक न्ही सर तुमकां. फादर आमचो एकटो रावता चर्चीन. फादराचेर हे पॉलिटिकल इशू फादराक घालपा जायना न्हू. कोण फादरा रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो जायना न्हू. मागीर आतां कोण जबाबदारी घेतो ते येवन ते फादरा एटॅक केले जाल्यार कोण घेतलो? हे पळय सगळ्यांनी पुलीस बी येवन रावन फादराक सेक्युरिटी दिवपाक जाय. वालीन बार्बोजान ताजे पांय येयल्ले फातरा लागीं regarding the Comunidade property. So हांव म्हणपाक सोदता की कितें डिस्प्यूट आहा, ओके, कितें मॅटर चलता तेमी लोकां लागीं येवन सॉर्ट आवट करपाक जाय आसलें बरे भाशेन आनी फादरा अप्रोच जावपा न्ही तेमी. सो बरे भाशेन कम्युनिकेट केलो जाल्यार इतलो व्हडलो इशू जावचो नासलो. हॅरेस करपाक जायना. गांवचे लोकूय भोंवता न्हू, सो दुसऱ्या गांवच्या लोकांक कितें जाता तें लिगली जावपाक सोडपाचें तेंच्यान न्हू. हेज्या फुडें कोणाक कांय करपाक जायना, तेणी धमकी दिवपाक जायना ना म्हण वाटेर वयतना कोणाक कांय हेंवूय करपाक जायना, चाळवून घालपा आनी कितें अशें. हे ताणें केल्ले पासून, फादराक इन्सल्ट केल्ले पासून तांचेर कडक कारवाय जावपाकूच जाय. 5:30 हळू सांजे दोग जाण फादराक एटॅक करूंक येयले. ही कॉपेलाची प्रॉपर्टी पळय आहा थिंगा एटॅक करूंक येयले आनी फादराक असो असॉल्ट केलो, तेंकपा लागले फादराक आनी बायलांचेर म्हणनाका कसल्यो कसल्यो बुरश्यो गाडयो मारून फादराक ताणें सामकोच इन्सल्ट केलो, सामको धुवन काडलो. फादर सायन्यो कित्याकूच घेतलो काय म्हणून लागलो, पूण फादर ह्यो सायनी घेवपाक फादर मितीर ना. गांवचे लोक सगळे एकठांय जाले, गांवच्या लोकांनी सायन घेतल्या आनी गांवचो लोक कित बाट सांबाळटा आनी कितें करता गांवचो लोक पळयतलो. फादराक ताणें इन्सल्ट करपाक, फादराच्या आंगार वचपाक हिंगा तांकां कांयच ना.